भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. My dear good people, मोज्या प्रितीच्या भावा आणि भयणींनो, जय येशू, जय येशू, जोरात मुनात, जय येशू, हसून मुनात, जय येशू, एकामेकाक हात दिवन मुनात, जय येशू, हात वर करून मुनात, जय येशू. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणींनो, सकाळचो वेळ आमी जेजू सोबे आसा. आणि there is a song of Tagore. Day after day, O Lord of my heart, shall I stand before thee face to face. हे म्हजे देवा, हांव तुज्या मुखार आसा, तुका पळयता. तर आज आमी देवाक पळोवया आनी चड करून देवाच्या उतरांत देवाक पळोवया. देवाचें उतर कितें आसा म्हूण, कित्याक आमकां वाचूंक जाय, कितें मेवता म्हूण देवाच्या उतरांतल्यान. पूण जेजूचो उतर आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 24:35. अंतराल आनी प्रितूम सोरतली पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोरची ना. Heaven and the earth will pass away, but not my word. मोजी उतर. प्रिय भाव भयणीनो, देवाचो उतर केन्नाच सोमचो ना. देव उलयता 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 आनी सुरवातेकूच आमी पळयता. रीड Genesis 1:1. The earth was empty and the Spirit was hovering over the face of the earth. आणि मागीर देवान उलयलो. देवान उलयलो आनी उलयता उलयता देवान कितें म्हणलें म्हूण, इट इज गुड, इट इज गुड, इट इज गुड. तर देवाचें उत्तर, देवाच्या तोंडांतली आयली ती उत्तर, सगळी वस्तू बरी केले म्हूण, नवी केले म्हूण. आनी होच देवाचें उतर आमकां येता आनी तो जावन आसा जेजू. John 1:1.
In the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word is God. सुरुवात एक शब्द असलो म्हूण शब्द आमचे मध्ये येता म्हूण इन द बिगिनिंग वॉज द वर्ड वॉज गॉड म्हूण देवाचें उत्तर जेजू देवाचो पूत आनी तेची उतरां सासण्याची उतरां तेची उतरां सोंसणिकाची उतरां तेची उतरां सगळें आमकां बरेपण दिता तेची उतरां तर तेच्या उतराक आमी मान दिता की ना हय म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो देवाच्या उतराक आमी मान दिता की ना तर पळोवन गेल्यार हे देवाचें उत्तर जेजूचें उतरां कितल्यो शक्ती जेजूच्या उतराक जेजू म्हणटलो आनी तशें जाता पळयात जेन्ना तेचे सीस उदकाचेर आसा म्हूण वादोळ येता जेजू न्हिदलेलो आसा म्हूण जेजू सा काम डावन बी स्टील आनी सारकी उदक कांयच जायना शांत जाता तर होच देवाचें उतर जेजूचें उतर आमी वाचता की ना कितें मेळटा म्हूण आमकां जेजूच्या उतरांतल्यान आनी हेच उतर आमी पळयता सायबीन मायक येता आनी ती सायबीन माय घेता आयकता आनी दिता तर आमी ती उतरां देवाची उतरां आमकां वाचूंक जाय समजून घेवंक जाय आनी तेचे फळां आमच्या जिवितांत उत्पन्न करूंक जाय जायते फावटी लोक म्हणटा आय कॅनॉट रिमेंबर टू कोट तर कितें करात म्हूण रायट इट डावन बरय आनी देवाचें उतर खंयचें तुका बरें लागता बरें आसा बरें तुज्या फ्रिजाचेर दवर तुज्या दाराचेर दवर तुज्या बेडरुमाचेर दवर एका भावाच्या घरा गेलो हांव सगळे तेच्या रुमांत देवाचें उतर एक फॅमिलीक प्रिय भाव भयण बरें जायना तेजो बिजनस जायना आनी मागीर तेणी देवाचें उतर घेतलें म्हूण आनी वो उतर आपल्या घरांत लायलें म्हूण आनी सगळें तेंचें जिवीत बदल्लें देवान उलयलो ते देवाचें उतर वाचता आनी तोच देवाचें उतर तेंच्या जिविताक संपूर्ण बदलून हाडलें म्हूण तेंचें जिवीत बरें जालें म्हूण तर म्हज्या भाव भयणो देवाच्या उतराक मान दियात जेजूच्या उतराक मान दियात आनी खंयची उतर आसा बाय हार्ट करात तर आज तुमकां सांगता WORD वर्ड वर्ड मीन W म्हणल्यार विजडम देवाचें उतर आमकां जाणवाय दिता देवाचें उतर आमकां नॉलेज दिता कसली वस्तू तुका जाय देवाचें उतर वाच बिकॉज द बायबल हॅज द सोल्युशन टू ऑल युअर प्रॉब्लेम्स ताका म्हणटा BIBLE बेसिक इंस्ट्रक्शन बिफोर लिव्हिंग अर्थ म्हण ह्या संवसारांत आमी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना कितें आमकां करूंक जाय कशें आमकां करूंक जाय केन्ना आमकां करूंक जाय देवाचें उतर समजून दिता तर म्हूण फील विथ विजडम W स्टँड्स फॉर विजडम देवाच्या उतरांतल्यान जाणवाय घेयात कसलोय शब्द कसलोय विशय ओपन द बायबल टेक अ बुक कॉन्कॉर्डन्स ऑफ द बायबल म्हणटा कॉन्कॉर्डन्स ऑफ द बायबल आनी ते कॉन्कॉर्डन्स ऑफ द बायबल म्हणल्यार एक शब्द तूं घाल आनी सगळे उतर तुका मेळटा तूं वाच आतां आमच्या लागीं मोबायल आसा तो मोबायल आमकां जाय तो आदार दिता आनी त्या मोबायलांतून आमकां घेवंक जाता आनी बरयात बेश्टे मोबायलांत दवरूं नाका बरयात जितले आमी बरयता तितले आमी शिकता ओ म्हणल्यार ओबिडियन्स टू द वर्ड जेजू सांगता म्हाका लायक ना जे म्हाका देव देव म्हणटा म्हूण लॉर्ड पण जे देवाची खुशी करता म्हाका लायक जाता तोच म्हजो भाव तोच म्हजी भयण तीच म्हजी आवय म्हणल्यार
आमी जेजूच्या उतराचेर आसल्यार जेजू कितें सांगता तें केल्यार आमी देवाचे भाव भयण आवय बापूय जाता. डू यू वॉन्ट टू? सो स्टार्ट ओबे गॉड्स वर्ड. आर म्हणल्यार रिडेम्पशन. देवाच्या उतरांतल्यान आमकां सोडवून मेळटा. देवाच्या उतरांतल्यान आमकां सोडवून मेळटा. जायते जण पातकांत वायटांत सापडलेले आसा म्हूण तपीच्या भावान डिलिव्हरन्स म्हणटा. डिलिव्हरन्स जावन आसा देवाच्या उतरांतल्यान. रिडेम्पशन बिकॉज द रिडीमर स्पीक्स. जेजूक आमी कितें म्हणटा? सोडवणदार तो आमचो. तो सोडवणदार आमचो. सोडवणदाराचें उत्तर येणे आसा म्हूण हें उत्तर आमी वाचल्यार समजून घेतल्यार परतून रिपीट केल्यार आमकांय साल्वेशन आमकांय प्रिच्या भाव रिडेम्पशन फावो जाता. शेवटाक डी स्टँड्स फॉर डिवायन. भक्तीपण. आमी क्रिस्तांव आसून आमचें जिवीत भक्तांचें जिवीत जावंक जाय. आमचें जिवीत नितोल निर्मोल आसूंक जाय. आनी म्हणून देवाचें उत्तर आमकां प्रेरणा दिता. म्हूण इट गिव्स एन इन्स्पिरेशन. हाव कॅन आय लिव माय लायफ. बेश्टें आमचें जिवीत न्हय. तुजें म्हजें जिवीत जावन आसा क्रिस्ताचें जिवीत. क्रिस्ताचें जिवीत म्हणल्यार जेजूचें मन, जेजूचें कालीज, जेजूचीं उतरां. सो वॉक द टॉक विथ क्रायस्ट. वॉक क्रायस्ट, टॉक क्रायस्ट, लिसन क्रायस्ट, फील क्रायस्ट. तर वो देवाचें उत्तर प्रिय भाव भयणीनो आमकां पवित्र करता. So don't forget that W stands for wisdom. O stands for obedience. R stands for redemption in the word. And D stands for divine. तर जेजूक जाय तुमी आनी हांव आमी सगळीं पवित्र आसूंक म्हूण. तर हें सगळें जाता जेन्ना देवाचें उतर आमी वाचता. देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता. देवाचें उतर आमी समजून घेता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता. आतां प्रिय भाव भयणीनो आमी एक कांतार आयकुया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. वडवी तुझी गाता. तुझे नाव कळटा तुजो मोगनी आटा. तुका हरसीता ए धन्या. तुका नाव वाडटा ए सोम्या. वडवी तुझी गाता. तुझे नाव कळटा तुजो मोगनी आटा. तुका हरसीता ए धन्या. तुका नाव वाडटा ए सोम्या. वडवी तुझी गाता. सुगी संसार तुवें रचलोय. फुलां फळांनी नेतय. विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय. तुझ्या सारक्या रुपीत केलय. तुका नाव वाडटा ए सोम्या. वडवी तुझी गाता. तुझे नाव कळटा तुजो मोगनी आटा. तुका हरसीता ए धन्या. तुका नाव वाडटा ए सोम्या. वडवी तुझी गाता. म्हाका जिवीत तुवें दिले. मोगाळ कुटुंब फावो केले. क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले. जीवन पावन केले. तुका नाव वाडटा ए सोम्या. वडवी तुझी गाता. तुझे नाव कळटा
मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नावा कट्टा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. ब्रदर प्रकाश, हांव कुवेतान उलयतां. म्हजें नांव एस्परांस डिसोजा. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. एक हप्ता पयलें म्हाका हार्टान तिल्लें पेन आयलें. न्हिदल्या कडेन सडनली पेन आयलें तर हांवें बायबल घेतलें आनी वर्ड्स सांगते गेली. बायबल हार्टा कडेन दवरून वर्ड्स सांगते गेली आनी तेन्ना 5 मिनटांनी म्हजी पेन उणी कंप्लीट काबार जाली. मागीर ताच्या उपरांत परतून काल 15 डिसेंबर 2023 परतून म्हाका तशेंच जालें. रातीक 1:30 वरां म्हाका पेन चालू जाले. मागीर परतून हांवें बायबल घेतलें आनी वर्ड ऑफ गॉड सांगते गेली. हार्टा कडेन दवरून वर्ड ऑफ गॉड सांगते गेली. 1:30 तावन 3:20 म्हणसर प्रेयर करते गेली, रोजरी करते गेली आनी हांव बायबल घेतलें आनी न्हिदली. तेन्ना म्हजें पेन गेलें. तर हें एक म्हजी टेस्टमनी. हांव थँक्स म्हणटा जेजूक, आर्गां दिता, होगळाप दिता आनी स्तुती दिता जेजू. आनी तुमच्या पंगडांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. गुड इवनिंग, प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतान उलयतां आनी हांव म्हजी 2 साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या ताड्यांत एक ल्हान पोडू येतलो, गूण जातलो, परतून उदें येतलो. त्या देखून ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव सदांच तांच्या मागण्या सांगता सांगतेली. तो गूण जाल्यार हांव साक्स दिता म्हणली. त्या देखून आतां तो संपूर्ण गूण जाला. त्या देखून देवाक जावन आर्गां, वकळाप आनी महिमा. दुसरी साक्स जावन आसा, म्हज्या मतीन नकारात्मक चिन्नां येतेलीं. तीं बी आतां गेल्यार हांवें साक्स दिता म्हणली. त्या देखून तीं बी आतां पयस जाल्यांत. त्या देखून देवाक जावन आर्गां आनी देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचें मागणें कोणशा पावोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, थँक्यू मदर मेरी, थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्या भोगसाने मागता. प्रिय भाव भयणीनो, आता आम्ही 5 प्रॉमिसेस बासवणे ऐकूया आणि आम्ही ते म्हणूया. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. Praise the Lord, brother. I'm talking from Goa. I want to give testimony of my younger son. My son received his first Holy Communion in January. I had sent petition to Brother Prakash and he had given me word of God, which I repeat daily. Even my son repeats the word of God. My son's communion celebration was done well in Jesus' name. I thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and entire Divine Mercy team for praying for us. God bless you all. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. हांव कार्मेल बेंगलोर तावन उलयतां. हांवें रावचे घरा तें बिल्डींग आतां सेल जालें. 7 वर्सां तावन ह्या घरा रावतलीं. तर अचानक ओनरान सांगलें आमी 2 म्हयन्यान घर खाली करूं जाय म्हणून. म्हाका 2 पेटे आसात. पेटे आसल्यान कोणीय बेंगलोर घर दिनात, बारीक कश्ट. आनी म्हज्या बड्जेटाक ती कितमात म्हाका बेळेचें आनी 2 बेडरूमाचें घर जाय जालें. आतां हांवें रावचें 3 बेडरूम म्हटलें घर. तशें खंय सोदलें मेळूं ना. मस्तू घरां, एटलिस्ट एक 20 घरां पळयलीं हांवें.
आमकां ते समज जावना आनी पेट्यांक दवरून वचो म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक वॉयस मेसेज पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले. हांवें ते रिपीट केले आनी म्हाका म्हज्या बजेटांत बरें घर मेळ्ळें, म्हाका जाय जाल्लें घर मेळ्ळें आनी क्रिस्तांवाचें घर मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां वखणी महिमा. आनी ब्रदर प्रकाशाची टिमाकी मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे खातीर हांव सदांच मागतां. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, आमेन. प्रिय भाव बहिणीनो, आपलो हात उबारात. जेजू मुखार तुम्ही असं म्हणून समजून घ्यात, मानून घ्यात. आम्ही देवाच्या उतराचे नियाल केल्या म्हूण, हो देवाचे उतर आमच्या काळजांनी येवंक म्हूण, हे देवाचे उतर आमच्या मनांत येवंक म्हूण, हे देवाचे उतर आमच्या कुडींत येवंक म्हूण, सगळे म्हज्या कामांत देवाचे उतराचेर बरेपण जावंक म्हूण मागात. जेजू आमकां आपयता, तुका आनी म्हाका आपयता. कम अँड सी, ये आनी पळय. जेजूचे उपकार आठवयात, तेचे सगळे बरोपण पळयात. जेजू जाय तो उपकार तुमकां म्हाका केलो म्हूण ते आमकां विसरूंक जायना. डू नॉट फॉरगेट द मर्सी ऑफ द लव ऑफ गॉड. आयचो दीस आसा, जेजूचो बोगसण पळयात, जेजूची कृपा पळयात, जेजूचे बरेपण पळयात. आनी ह्या वेळास सगळे आपल्या भाव भयणीक, आपल्या कुटुंबाक जेजू मुखार हाडात. ब्रिंग एवरी वन टू जीजस. ते 4 जण त्या मनशाक काडले म्हूण जेजू मुखार, तशेंच आतां आपले सगळे इंटेन्शन्स आसा, आपले सगळे कितें म्हूण आसा काळजांत म्हणत हाडात. तुज्या कुटुंबाक जेजू सोबे हाड, तुज्या भाव भयणीक जेजू सोबे हाड, सगळे जे आसा जेजून पयस गेले तांकां जेजूची हाड. कम, लेट अस ब्रिंग ऑल ऑफ देम टू जीसस. ये जेजू ये, तुजो हात म्हजे दवर. ये जेजू ये, म्हाका तुजी काकूट दाखय. ये जेजू ये, तुजो मोग म्हाका दाखय. उलय जेजू उलय, हांव तुजो सेवक, तुका आयकूंक रावता. प्रिय भाव भयणीनो, आतां आमी 4 टेस्टिमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो फेब्रुवारी 25 आनी 25 तारीखेर विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी ह्या सुवातेर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. 25, 26 आनी 27 फेब्रुवारी आयतार, सोमार आनी मंगळार इन्फंट मेरी चर्च काटीपळ्ळा रितीर ह्या सुवातेर आसतले. अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. रितीराची टायमींग अशी आसा. आयतारा 25 तारीखेर संजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. सोमारा आनी मंगळारा 26 आनी 27 फेब्रुवारी रितीर संजेर 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. फेब्रुवारीच्या 25 तारीखेर आयतारा ह्याच डिवायन मर्सीच्या यूट्यूब चॅनलार 2 वरां तावन 4 वरां विशेष मागणे आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव मोगार नारताना उलयतां. म्हज्या एका फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आसली. तर म्हज्या फ्रेंडाक ताप, शेळ, कुंकली आनी खाण दूख, ताळो दूख पुरो आसलो. देखून हांवें म्हज्या फ्रेंडान म्हाका सांगलें, म्हाका एक कालें करूंक जायना. वखद केल्यार गूण जावना. कान आनीक दोळे आनीक पुरो गूण जावन आयले. कान ओपन जावंकूच जायना, कान आयकोंकूच आयकना म्हूण आसलें. भायर तावन तो उलयतना ताका कांय आयकनासलें. देखून हांवें सांगलें, हांव तुज्या पासून तो मागतां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव पिटिशन घालतां. तांणी देवाचें उतर दिल्यार हांव रिपीट करतां आनी तुका सांगता म्हळें. देखून तुमी तांचे कडेन डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांवें मागलें आनी ताणें सांगलें, म्हजो कान आतां ओपन जाला, तुवें साक्ष दिवं येता म्हूण. देखून देवाक जावं हरकां वगळाप महिमा
आणि ब्रदर प्रकाश आणि त्याच्या ग्रुपाक देव बरें करूं मागता. तांचे दराळ देवाचे आशिर्वाद मागता. देव बरें करूं. हांव कोडयाळदान उलयता आसा. म्हणजे जाव्याची टेस्टमनी दिवंक देवा मुखार अपेक्षिता. म्हणजे जाव्याक बैला गांवाक वचोंक आशिल्लें. दोतोळा मेडिकल करूंक आशिल्लें. मेडिकल करूंक वताना मेडिकलांत ताचें नॉन फिट म्हूण आयलें. मस्त आमकां बेजार जालें. खाणे करचें म्हूण कळोना. दोतोळा परतेक हांवें फुडले ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. अशें मेडिकलचे प्रॉब्लम आसा म्हणून मागोवंक हांवें पिटिशन घालतना तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. देवाचें उतर आमी तळत बरोवन काडून आमी आतां मुसोरी आमी तें रिपीट करूनच आसलां. तितले की प्रत्येक 5 दिसा उपरांत प्रत्येक तांणी येवंक तांकां सांगलें. तसो आमचो जवय गेलो. देवाड्या मागोनूच आमी आसला. तोदेळा ताचें फिट्ट म्हूण आयलें. देवाक हांव अर्गां सोम्या जेजू तुका हांव वगळाप दितां. आमकां एक घडयेन तूं आमकां पावलाय सोम्या जेजू. पिडयेन शिडयेन तशें आमी खंयचेय मागल्यार तुवें आमकां ना म्हूण दिवनाय. तशेंच आनी मुखार ताका बैला गांवांक येतानय तूं आदार दी. तशेंच हांव देव बरें म्हणटा ब्रदर प्रकाश तुमी आमच्या पिटिशनाक कुठले जबाब दिवन आमच्या पासून तुमी मागतात. तुमकां देव बरें भलायकी दिवं. आनी तशेंच ते मिसांवाक हांव बरें मागता. तुमच्या सगळे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं दी. थँक्यू जिजस. थँक्यू सो मच जिजस. हालेलुया हालेलुया. हांव कारवार थावन उलयतां. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव देवा कडेन भोगसणी मागतां. म्हजी पयली साक्स म्हज्या तुवेक परत परत थंडी खोंकली ताप जाता आसली. हांवें डिवायन मर्जीक पिटिशन घालें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हजी धूव तें रिपीट करते आसली. आतां तें बरें आसा. म्हजी तिसरी साक्स म्हज्या घोवाक बरें काम मेळचे खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. आमकां दिलें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां आनीक म्हणटलीं हांव. आनी 3 वरांच्या मागण्यांत आमी भाग घेतले. आतां म्हज्या घोवाक बरें काम फावो जालां. म्हजी तिसरी साक्स भुरग्याच्या देण्यां खातीर हांवें पिटिशन घालें. म्हाका दिलें देवाचें उतर हांव सदांच न्हीद रिपीट करता आसलें आनी भावार्थान हांव मागता आसलें. आतां म्हाका 8वो म्हयनो. म्हाका लाबल्या सर देण्यां खातीर देवाक हांव वर्गां दितां. डिवायन मर्सी टिमाक हांव देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागतां. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. Good evening. My name is Delsita and I would like to give my testimony. I'm doing my DNB anesthesia. Actually, I had waited very long for my thesis acceptance. All my friends had got and mine was the last one to get accepted. But God, and I was praying earnestly for this, but God made a miracle in my life. My thesis did not just get accepted, but I got a reward for the best thesis. In my entire department, no one had got it till now. I would like to thank God for this. And secondly, I would like to thank God for I got my theory results and I got first place in my batch compared to everyone else. This is also a miracle which God had done in my life. I did not expect to get a first place compared to anyone, but still I got first place in my theory exams. This is my testimony. I would like to share it.